सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां जणकल्या म्हणटा व आपुरबायची भासवणी साम चॅप्टर 27 वर्स 3. ह्या उतराचे आयचो दीस आमचो सलोन वचूं दी. आशिर्वादां बेसांवां तुमच्या जणकल्याच्या जिवितांत ह्या मंगळाराच्या दिसा वाळून येवं दी. पळय आपुरबायचे उतार पळया. एक पावजूस म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू. एक पावजूस म्हज्या विरुद्ध तंबू घालो. तंबू घालो म्हजे काळीज भिवचें ना. केदे व्हडले पावस केदी व्हडली सकत. जांफ्रो आत्मिकांत आसल्यांक जांफ्रो आमचे जिवीत मागण्यांत आज मुखार वचून आसा जाल्यार आमच्या जिवितांत कश्ट येना म्हण न्ही. हांगा पळया भोव आपुरबायेचे दाविदाचे कीर्तन पळया. दाविदाचे कीर्तन 27 वर्स 3. एक पावजूस म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू. एक पावजूस म्हज्या विरुद्ध तंबू घालू. म्हजे काळीज भिवचें ना. म्हजे काळीज भिवचें ना. आज तुमचे काळीज भिवंक नसो. कित्याक म्हळ्यार तुमी देवाची मंदिरां आमी जणकली देवाच्या आत्म्यांत आसा. देवाचो आत्मा आमच्या भितर बसतीकन आसा. तिथे जेजूस म्हजो गवळी बरो गवळी हर एक वेळा आपल्या शेळयांक तो चलयता. आपल्या शेळयांक तो राखून व्हरता. त्या कितें पळया दावीद राय भोव आपुरबायर म्हणटा पळय कितल्या बऱ्या रितीन हे पावजूस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. हो भावार्थ आमचे ते आज सकाळीच्या वेळार हो भावार्थ आमचे ते भायर येवंक जाय. देवसराक जावं दी, अडकळेच्या कामाक जावं दी, निर्फळ सक्तेक जावं दी, सलवणेक जावं दी, आमचेर जैत तरूंक अथॉरिटी ना. अथॉरिटी ना. हो फेथ हो भावार्थ आमचे ते सकाळीच्या वेळार घट जावंक जाय. घट जावंक जाय. म्हणूंक जाय हे पावजूस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. म्हजे काळीज भिवचें ना. पिडेच्या आत्म्यानू प्रत्येकदां सकयल घालच्या आत्म्यानू निरासरच्या पदव्यानू तुमकां अधिकार ना. म्हजे काळीज भिवचें ना. कित्याक जूस म्हजे विरुद्ध उठूं म्हजो भरवोसो थीर रावतलो. म्हजो भरवोसो थीर रावतलो. म्हजो भरवोसो म्हजो भरवोसो म्हजो भरवोसो स्थिर रावतलो. ह्या भरवशान आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आराम करया. खंडीत जावन आयचो दीस शेवटा पावतलो. खुशालकायचो समाधानाचो आशिर्वादाचो जांफ्रो अडकळ्यो इराराय बेजाराय हे पावजूस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. कांयच प्रॉब्लेम जावचे ना. कित्याक हांव
म्हज्या परमोन्नत देवाक म्हजो आसरो करून घेतला. तो म्हज्या सांगात आसा, तो म्हज्या लागीं आसा. आज म्हज्या मोगाच्यो आरंभ करता. भावार्थान उठया, आमी भावार्थान चलया, भावार्थान मुखार उया. केदेय व्हडले पावस आमच्यो भोंवतणी तंबू घाल्यार कांय जावचें ना, कित्याक देव आमच्या मुखल्यान वेतलो. त्या खातीर घेवया आमी गीत सोमी म्हजो गवळी. कांय उणें ना, म्हाका कांयच उणें ना, कित्याक आज तरणे ताण आसले कडेन तो सरो म्हाका दिता. त्या सोम्याक, त्या दनयाक जीव जाता. ह्या सकाळच्या वेळार आमी जाणेकले अर्घातीर म्हणया. म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका, ताणे तणासते कडे जोलो दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळी सगळे मेळोन सांगा सकाळच्या वेळार. बाबार्थान काळजाच्या गुंडा येता म्हणया. गायन म्हणटा आसतना काळजाच्या खोळायन येता, कित्याक त्या सोम्याक आमी प्रॉमिस करया, भासवणी दिवया आनी म्हणया. परतून म्हणया सोमी म्हजो गवळी. सोमी म्हजो गवळी कांय ना उणें म्हाका, ताणे तणासते कडे सोडून दिता म्हाका. पांचवो सरो देवो भुकमुची तांबयता. नितळ उदक देवो तांमुची बागयता. बळिश्ट हातान ताच्या शापीत म्हाका राखता. गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पाय. बळिश्ट हातान ताच्या, बळिश्ट हातान ताच्या शापीत म्हाका राखता. सगळे म्हणा. गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पाय. बळिश्ट हातान ताच्या, बळिश्ट हातान ताच्या शाबीत म्हाका राखता. गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पायता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या पळया, बळिश्ट हातान ताचे कांतारान इतलो बरो गूंड अर्थ आसा. त्या कांतारा म्हणटा कशेंय म्हणनाकात, गूंड अर्थ. बळिश्ट हातान ताच्या शाबीत म्हाका राखता. शाबीत केदे व्हडले पावस म्हजे विरुद्ध येवं दी, ताच्या बळिश्ट हातान तो आमकां राखता. दोन टेस्टमनी आयकव्या, तर जेजूक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कॅनडांतल्यान उलयतां. आज हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जुलय म्हयन्यांत हांव गल्पांतावन म्हज्या फॅमिली सांगाता कॅनडा आयली. तेदळा म्हाका हांगा एमिग्रेशना कडेन प्रॉब्लेम्स जाले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी टीमाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी कुटुंबा सांगाता सदांनीच रिपीट करनासले. हांव सप्टेंबर 14 तारीखेक हांवें एमिग्रेशन डिपार्टमेंटांत लेटर रिसीव केलें आनी तांतूं बरयल्लें की आमचे पुरा प्रॉब्लेम्स क्लियर जाल्यात म्हणून. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्घां दितां आनी म्हज्या कुटुंबा खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी टीमाक हांव काळजांतावन देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जीसस. आय लव्ह यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. हांव मँगलोरतावन पोस्ट BSc नर्सिंग करन आसा. लास्ट फेब्रुवारीन म्हाका फर्स्ट इयरची एग्जाम आसली. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन घालें म्हज्या पासत मागोवंक. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव सदां रिपीट करनासलें. म्हाका एग्जामा वेळार एग्जाम बरोवंक इजी जालें आनी म्हजे रिजल्ट बरे फर्स्ट क्लासार आयले. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जाणेकली ह्या सकाळच्या वेळार या साम 121 कीर्तन 120 आणि 1
जणिकले सांगता म्हळ्या कित्याक म्हळ्यार पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता हे बरें किर्तन तुमी आयकलां बायट आसा कितल्या लोकांक तुमकां बायट आसा उठला तक्षण म्हणा बायट करून दवरा Psalm 121, Psalm 130, Psalm 23, Psalm 91 पहिले तर हांवें वाचता Psalm 23 पळया Psalm 130 पळया Psalm 121 त्या Psalm 18 थोडी किर्तनां बापूर बायन आमकां आणकी चड आमकां बळवंत करता आमी सांगता म्हणया वेळार पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तो येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव सेवरीन बंटोळच्यान उलयतां. म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या पुताक बैला गांवांत वचून तो कामाचेर ट्राय करनासलो. हांवें आनी म्हज्या पुतान दोगांयनी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सदांच रिपीट करनासले हांव. आनी म्हजो पूत सदांच ब्रदर प्रकाशाचें मागणें युथाचें मागणें आयकोनासलो. तशें तो वचून इल्ले दिसांनीच ताका एक बरें काम फावो जालें. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां, ओगळाप दितां, स्तुती करतां. धन्य देवाक इतलें आमकां बरेंपण केल्ल्या पासत धन्य देवान म्हज्या पुताक एक बरें काम फावो केल्ल्या पासत आनी ताका येदोणसर बऱ्या भलायकेन राखून येयल्ल्या पासत हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच हांव म्हज्या आंगाक केदाळाय म्हाका दाडकी पडनासताली ती हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकूनच आसताली. ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून आसतनांत म्हजी ती दाडकी गायब जाली. त्या देखून हांव देवाक काळजांत अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, ओगळाप तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका, आराधन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव नॅन्सी डिसोजा. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. म्हाका पायल्स पेनचो त्रास चालू जालो. डॉक्टर लागीं वचून कांय गूण जावंक ना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं पेटिशन घातलें. ब्रदरान म्हाका देवाची उतरां दिली. ती हांव सारकी रिपीट करीत रावली. येदे व्हडले अजाप केल्या. धन्य देवाक काळजांत आर्गां दिता. देवाक असाध्य अशें कांयच ना. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमीक हांव देवाची आशिर्वादां मागता. तशेंच साक्ष दिवंक लेट जाली म्हूण हांव देवा लागीं भोगसणी मागता. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार एक मोठो संदेश आज आमकां जिबी चलोवंक त्या भावार्थान जियोंक आज भावार्थान जियेता वय जाल्यार खंडीत जावन केदे व्हडले पावस आमच्या विरुद्ध आमच्या भोंवतणी आसूं दी जाल्यार आमकां कांयच वायट जावचें ना. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू रायच्या पयल्या पुस्तकांत 17-20 पळया. फर्स्ट किंग चॅप्टर 17 जेन्ना अहाबाक म्हळें कोणें एलिया प्रवाद्यान अहाबाक म्हळें सर्वेस्पराच्या नांवान हांव सेवा करता त्या इस्रायलाच्या जिवन देवाच्या नांवान सपूत घेवन म्हणटा हांवें सांगी पर्यंत ह्या वर्सांनी जावं दव जावं पावस पडचो ना. दव जावं पावस पडचो ना. कोणें एलिया प्रवादी अहाबाक म्हणटा. पळय म्हज्या मोगाचेर मुखार वता आसतना सगळें एक्सप्लेन करना मोठ्या रितीन आमच्या भावार्थाक कितें ताळ पडटा त्या उतराचेर आमी इल्लो गमान दवरया. तो पर्यंत पावस ह्या दव पावस पडचो ना. वर्स 2 उपरांत सर्वेस्परान एलियाक म्हळें हांगाचो भायर सर आनी उदेंती वाटेन वच आनी जॉर्दानाच्या उदेंती कुशीच्या खिरीत वळा लागीं लिपोवन राव. तूं त्या वळाचें उदक पियातलोय. पळया एलियाक म्हणटा की तूं हांगाच्यान वच आनी वळा लागीं राव. थंय तुज्या खातीर उदक तयार करून दवरलां. वळाचें उदक पिये आनी दादूशी जावं. मागीर तुका एवरीडे खाण जायची. एवरीडे
खाण जायचे ते खाण तुका मेळच्या खातीर हांवें कावळ्याक फर्मयला. कोणाक फर्मयला? कावळ्याक. कोणाक फर्मयला? कावळ्याक. तो एक प्रवादी. आता हांगा ताणें सांगला की पावसी पडूंक नजो, धवी पडोंक नजो. आता देव म्हणटा की आनी हांगा रावलो तूं मरतलो. आता हांगा तर वस्तू ते व्हाळा लागीं तुज्या खातीर उदक रेडी करून दवरला. व्हाळाचें उदक हांवें रेडी करून दवरला. दुसरें एवरीडे तुका खाण हाडचे खातीर हांवें कोणाक फर्मयला? कावळ्याक फर्मयला. कोणाक फर्मयला? कावळ्याक फर्मयला. म्हणजे मोगाचें न्हू, आमी गांवांत आसता चड जाणां गांवांत कळटा एक कावळो येवन आमच्या उदकाच्या कळशांत तोंड घाल्ले वयतले आमी कितें तें उदक उडोवन सोडटा. कित्याक म्हणून तें उदक पियाना, इवन तें उदक यूजय करना. एक कावळो निग्लेक्ट म्हणून आमी एक सायडीक ताका काण दवरता. प्रायज द लॉर्ड. बट हांगा एलिया प्रवादीक देव म्हणटा की व्हाळाचें उदक पिये आनी कावळो तुका एवरीडे जेवण हाडून दितालो. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, दोन संगती आज आमच्या जिवितान. एक एलिया प्रवादी देव कितें म्हणटा तो करता. कावळो जेवण हाडून दी आनी कोण हाडून दी, आपले कर्तव्य देव कितें म्हणटा तें बऱ्या रितीन करता. दुसरें म्हज्या मोगाचें न्हू, देव जाणा हर एक दिसा आपल्या भुरग्यांक कशें पोशिचें म्हणून. प्रवादे सांगता पळय कावळो ना विधव. हांगा व्हाळाचें उदक सुकलें तिका पळय हांगा पळय हांगा 17:7 पळय थोड्या काळा उपरांत न्हंयतलें उदक सुकलें की त्या पृथ्वीर पावस पडूंक नातलो. तेन्ना सर्वेस्पण एलियाक म्हणलें उठ आनी सिदोनाच्या जराफताक वच आनी थंय राव. हांवें थंयचे विधवेक तुका जेवण दिवंक हांवें फर्मयला. विधवेक हांगा कावळो हांगा विधव. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी चिंतान कशें आमचो देश चलोवन वचचो, कशें आमी मुखार वचूंक जाता. आज मंगळार आमी कितें करचें? आमकां कोण आदाराक आसा? आदार देव मात्र. आदार आमकां एकलातोन मात्र मेळटा. देवातोन म्हज्या मोगाचें आमचे मोती उडास दवरूंक जाय. आमी कितलेय प्रयत्न करूं दी, आदार देवान आमकां दिवंक आसा. वय आमचें दिसपडतें काम करूंक जाय. खाली देवा म्हणल्यार जायना. रायट, आमचें दिसपडतें काम करूंक जाय, दिसपडतें वावर करूंक जाय, प्रयत्न करूंक जाय. आशिर्वादा देवा थावन देवून येता. तशें न्हय देव दिता म्हणून आमी खाली अशें करून बसल्यार जायना. त्या खातीर आमच्या प्रयत्नांत आशिर्वाद देवातान मात्र देवून येवंक साध्य आसा. देवातान मात्र बेसम आमच्या जिवितांत दिवंक साध्य आसा. पळया हांगा कावळ्यान आनी व्हाळाच्या उदकान एलिया प्रवादीची हांगा सडनली व्हाळाचें उदक सुकल्या तक्षण एक विधव द्वारी ताका जेवण मेळ्ळें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, कावळो ना विधव तुमच्या जिवितान आसात. हे चिंती नाकात की कोणेंय सोन सोडलें हांव मरता जालें एंड नो ना. म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाचेर पातयेल्लें वयस जाल्यार एका वेळार कावळ्या कितें धाडटा, एका वेळार विधव कितें धाडटा आनी कोणा मुखांतर तो देव तुमकां आदार दिता. कोणा मुखांतर तो देव तुमच्या सांगाताक काम करता. त्या खातीर आमी पूर्ण त्या देवाचेर वंदवून रावूंक जाय, पूर्ण त्या देवाचेर पातयेवन रावूंक जाय. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, ते विधव म्हणटा की जेन्ना ते विधवला गेल्ल्या वेळार म्हणटा की म्हाका हे भाकरी कन्न हाड. तेन्ना म्हणटा की असले इल्लेशे मोडकेन पीठ आसा आनी बरणत इल्लेशें तेल आसा. आज आमी ते खावन मोराचे चिंतला आनी दुसरी वाटच ना. आमचेर कांयच ना, आमचेर कांयच ना. एलिया म्हणटा ती भाकरी कन्न हाड. मागीर पळय तुज्या मोडकेन पीठ केन्ना दीस उणें जावचें ना, तुज्या बरणेन तेल केदीस उणें जावचो ना. दुकोळ मुग्धा शेरी एलिया प्रवादेक, विधव स्त्रीक आनी तिच्या पुताक सदांच जेवण देव प्रोवायड करतालो. मोडकेंत इल्लेशें पीठ आनी बरणेंत इल्लेशें तेल. पळया एवरी डे देव तांकां पोसतालो. म्हज्या मोगाचें न्हू, तसो देव न्ही हर एक दिसा तुजेर आनी म्हजेर ताची दिश्ट लावन आसा. तसो देव न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या काळजाचे अत्रेक जाणा आसा. तसो देव न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू आमची खंत बेजाराय जाणा आसा. आज बरें करून वाचा तुमी रायच्या पयल्या पुस्तकांत 17 सगळे चॅप्टर बरें करून वाचा. आज तुमकां मोठो होमवर्क. कित्याक म्हणल्यार हांतू आमी भावार्थान घट जावंक जाय. जायते पटी म्हणटा ब्रदर ताणें म्हाका बुडयले, आतां होपच ना, जिवंक जायना, जालें एंड. नो ना म्हज्या मोगाचें न्हू, एंड जायना.
कोणेकला तुमकां बुडोवंक चिंतले बुडयले म्हणून थंय एंड मूव जायना. थंय थावन त्या देवाक आज तुमची जिबी समर्पण दिया. तो देव थंय तुमकां रेस करता, थंय तुमकां वयर उखलता, थंय दुसरी वाट दाखोवन दिता. ना खाली चिंतून बसून रडोन बसून बेबदेपणा वेचे की ना आनी कितें आनी जीव काडोवची, तांचो कांयच प्रयोजन जायना. ती देवसराची बोलोवणी. देवसर म्हणटा पयले वोस वोस ताका दी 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 दिवन जावंक आनी सांगता की तुका कित्याक गरज आसली दिवंक. आतां फसले न्ही गी, फसले न्ही गी, फसले न्ही गी, आतां वोस पिये, आतां वोस जुकाणे. ही पुरा देवसराची बोलोवणी. हांगा पळया एलिया प्रवादे पयले देवान कावळ्या द्वारी जेवण दिलें, व्हळाच्या उदका द्वारी ताची तान बागयली. ते व्हळाचें उदक बंद जालें क्विकली. हांगा विदो देवान रेडी केले. इतलेशें पीठ, इल्लेशें तेल, दुकोळ काबार जाता पर्यंत एलिया बरे रितीन देवान पोसले. ते विदोवकी आनी तेज्या पुताकी. तसो देव आज तुमकां, तुमच्या कुटुंबाक, तुमच्या पारिवारीक जिवितांत, आत्मीक जिवितांत आज तुमकां वाडयतलो. त्या खातीर आमी त्या देवा सांगात रावया. हर एक दीस मोरयेचो आदार, सांता भक्तोचो आदार येवकरीस्त एक जावन रावा. खंडीत जावन तो जेजूस सदांच ताच्या वाट्यान तो आमकां चलयता, आशिर्वादीत करता. आज तुमच्या जिवितांत कावलो ना विधो जावं फुरो कोण ना कोण देव तुमच्या जिवितांत धाडटलो. आनी देवा लागीं मागा, देवा तूंच आमकां वाट दाखय. खंय वचून फसचें नाका. कित्याक हांव हें सांगता, हर एक दिसा लोकांची कॉल्स ब्रदर आमी करोडांनी लाखांनी फसल्या. कितें पॉयंट्स हांव एवरी टायम तुमच्या मुखार दवरता. आमी हर एक देवाची सलाह घेवया, देवा लागीं मागया. देव आमकां फसोवंक दिना. तो आमकां राखून व्हरतलो जावन आसा, तो आमकां सांबाळून व्हरतलो जावन आसा, तोच आमचो आसरो जावन आसा. परतून म्हणया आमी गायनात सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हणून आमचे हात आमी एक आमच्या काळजां दवरया. मोगाळा जेजू, प्रत्येक तरान आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार दवरता. जेजू तुज्या भाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. जेजू आयचो दीस आमचो नंदन कर. कशी एलिया प्रवाद्याक तुवें व्हळाचें उदक कावळ्या द्वारे जेवण, तशेंच विधो द्वारे जेवण दिलें. आज जेजू तूं आमचो आसरो, तूं म्हजो गवळी. कांयच उणें ना म्हाका जेजू तुजें तें रावल्या वेळार. जेजू आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज कोणाचें आज एडमीट जावंक येता आसा, खंयचें टेस्ट आसा, जेजू तुजी दैवी जळण एकल्यांची देवय. जेजू जेजू आज मागता हांव जेजू विशेश रितीन कोणाचें इंटरव्यू आसा, भायल्याक वचून ट्राय केला, खंयच्याय ऑफिसांत वचूंक आसात, पयल्या फावटी कामाक जॉयन जावचेर आसात, रिणांत आसात. जेजू येला म्हाका येता म्हणला रीणकारी घरा येते आसात. जेजू तूं वाट दाखय. जेजू जेजू तूंच आमचो आदार. कशी एलिया प्रवादक तुवें कावळ्या द्वारे जेवण दिलें, दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आमच्या मोतीक समाधान दी, बळादीक कर आमकां, धैर्यादीक कर आमकां. तुजें तें एक जावन जीव आमकां करपा बळ सकत लाभय म्हणून आमी जाणेकले सांगात म्हणया वेळार. कांय ना उणें म्हाका, तरणे तणसते कडेन सरो दिता म्हाका. सोमी म्हजो गवळी म्हणया आमी. जेजू तूंच म्हजो गवळी, तूंच म्हजो आदार. तुज्या पावलान पावलां काडून म्हाका करपा दी, तुज्या मेटान मेटा काडून म्हाका करपा दी. हे पवित्र आत्म्या म्हज्या सांगाता राव, म्हाका आदार दी, बळ दी, सगत लाभय. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान आमी सांगल्या प्रमाणे काल आज फाल्यां 3 दिसाची विशेष रिट्रीट भिकाना कट्टे. कालचे जायतो लोक ह्या रितीन हजर जावन आसलो. आज दुसऱ्या रितीन दनपार 3 ते 4 गांवांत नातल्या परगांवांत असल्यांक, जण एकल्यांक बॉम्बे शहरांत परगांवांत असल्यांक लायव्हर 3 ते 4 आमचें आराधन भिकाना कट्ट्यांत आसतलें. जण एकले 3 ते 4 आराधना तुमी जॉयन जाया. आनी आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वादांनी भरलो जावं दी. तशेंच ह्या सबरेस्तारा 6:30 7 मीस 7 ते 9 विशेष आराधना पिडेवंतां खातीर आनी कश्टतल्यां खातीर आनी विंगड विंगड गरजेवंतां खातीर. परत 4 टेस्टिमोनी आयकुया, सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. आमेन. हांव रोहन मार्टीस लॉरेटा जावन हांव 23 जुलय 2022 दुबय कामा खातीर आयिल्लो. ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन दिल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जावन जेरेमिया 29:11, जोशुआ 1:9, इजाइया 41,
10 दिले ते हांव रिपीट करत आसलो. सप्टेंबर म्हयन्यांत इंटरव्यू दिल्ले जाल्यार ऑफर लेटर मेळोंक ना. अजाप म्हणल्यार बरी. ऑक्टोबराच्या 12 तारखेर म्हाका ऑफर लेटर फावो जालें. इतले व्हड अजाप केले देवाक हांव अर्घ दिता. तशेंच म्हजे खातीर मागले ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. अर्घां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. थँक यू लॉर्ड. वर्शीप यू लॉर्ड. अडोर यू लॉर्ड. नील बिफोर यू लॉर्ड. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव एंथोनी डिसोजा. हांव आज म्हजे 4 साक्षी दिवंक आशेता. पयली साक्ष जावन आसा म्हजी मम्मीची. म्हज्या मम्मीक 2 वर्सां पयलें सडनली ती डिप्रेशनाक गेली. डिप्रेशनाक वचून घेवन ती हांतरुणार पडली. हांतरुणार आसतना त्या मम्मीक आंगाक घाय जावचें चालू जालें. आमी चिंतलें आतां ती आनी बरी जायना. तेन्ना म्हगेल्या बायलेन ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां म्हजी मम्मी संपूर्ण बरी जाला. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हगे सासमायक सडनली हार्ट अटॅक जालें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. आतां ती बरी आसा. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या मामाचे बायलेची. म्हज्या मामाचे बायलेक आराम नासलेलें, ऑपरेशन आसलें. तेन्ना ब्रदर प्रकाशाक वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी मागून आसलेलें. चवथी साक्ष जावन आसा म्हज्या हिंदू भावाच्या फ्रेंडाच्या वायफाक लिवर सुजलेलें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन धाडलें. आतां ती बरी आसा. आनी म्हजी 5वी साक्ष जावन आसा हांव ड्युटी वयता आसतना आमच्या बस मेन हायवे रोडार स्पीड आसतना गाडीचे टायर पंक्चर जालें. त्या वेळार हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकत आसलेलो. कितें अवकाड नासतना सर्वेस्परा देवान आमकां सगळो लोकांक राखलें. हांव तशी डिवायन मर्सी मागण्या पासत देवाचो आशिर्वाद मागता. तशी थंय आमकां सगळ्या मागचे फादरांक, ब्रदराक, सगळ्या डिवायन मर्सी टिमाक देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांव ग्लॅडीस सेलीन जेजूची साक्षीदार. जेजूक चवथी साक्ष दिवंक आशेता. सप्टेंबर म्हयन्यान म्हज्या दुयेचेंक हजर जावंक आसलें. त्या खातीर ब्रदराक हांवें मागोवंक पिटिशन केल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें आमी सदांच रिपीट करनासलें हांव. आनी आमचें कार्य सर्व बऱ्या तरान जावंक देवान आदार दिल्ल्या खातीर देवाक म्हज्या काळजाच्या गुंडायेतावन हांव अर्घां दितां. तशेंच दीस रात मागच्या आमच्या ब्रदराक आनी तशेंच तांच्या टिमाक देवाची दराळ आशिर्वादां आनी पवित्र आत्म्याची देणी देव सदांच फोव करून दी म्हूण मागता. अर्घां तुका सुमयान जेजू. अर्घां तुका सुमयान जेजू. अर्घां तुका सुमयान जेजू. हांव मुदरा घडयतां, लोना उलयतां. हांव एक टेस्टमनी दिवंक कशी व्हरतां. म्हज्या 2 नातीक बैल्या गांवा वचून कोरोना निमती जालें ना. 3 म्हयने प्रायवेटां बंदूच आसली. हांवें ब्रदर प्रकाश पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका किर्तन 55:22, किर्तन 72:12 धाडलें. तें हांव रिपीट करतलीं. अचानक म्हज्या 2 नातीक विजा येवन बैल्या गांवाक पावली. हें धाडूंक वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. म्हज्या धुवेक बरें काम मेळोंक मागता. आनी एक साक्ष म्हज्या पुताची. ताच्या विशयान धाडिल्ल्याक म्हाका इजाया 41:10 धाडलें. तें हांव रिपीट करताली. आतां तो मस्त बरो जाला आनीकय बरो जावंक मागता. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक अर्घां दिता. ब्रदर प्रकाश आनी टिमा बरें मागोवन तांचे मागणें सगळ्या संवसाराक प्रसार जावं दी म्हूण मागता. थँक यू जीजस. हालेलुया.